वाचमणि सदा विजयते रामं रमेशं भजे रामेणाभियता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। अयोध्येत भव्य दिव्य नव्य राम मंदिरांत रामलल्लाच्या प्राण प्रतिष्ठेन अख्खो देश राम नामाच्या गजरांत राममय जाला। घराघरांनी दिवाळी मनोवची म्हण प्रधानमंत्री मोदीच्या उल्या उपरांत काश्मीर सावन कन्याकुमारी मेरेन, गोंय सावन ईशान्ये मेरेन आणि संवसाराच्या उदेंते सावन अस्तंते मेरेन वातावरण भक्तिमय। रामध्वज घेऊन रॅली, पूजा, भजना, देखावे, रांगोळ्यांचो उत्सव। गोंयच्या देवळांनी हेच भक्तिमय चित्र, भजना, कीर्तना, रामकथांचो ओथो। बांदोडेच्या नागेश महारुद्र देवस्थानात प्राण प्रतिष्ठे दिसा 22 जानेराक धार्मिक विधी आणि राम संकीर्तनाच्यो कार्यावळी। पळोवया ह्या सुवाळ्याची कांय खिणचित्रां। नागेश महारुद्र देवस्थानाचो अध्यक्ष दामोदर नायक भाटकारान सुवाळो सविस्तर सांगलो। नमस्कार। नागेश महारुद्र महालक्ष्मी पंचिष्टांग साष्टांग नमस्कार। पर्तगाळ स्वामीचे कैवल्य मठाधीश स्वामीचे आशीर्वाद घेवन हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, आमचे महाजन, भक्तजन, ग्रामस्थ हांकां सगळ्यांक की आज आमी राम प्रतिश्ठापनाचे दीस हो 22 जानेवारी आनी सोमवार आमचे नागेश महारुद्राचो पालखी शिबिकोत्सवाचो दीस। हाजे निमित्तान आमी वेगळ्यो वेगळ्यो धार्मीक विधी, सांस्कृतीक असे कार्यक्रम बरगच्च दवरलेले आहा। ते कार्यक्रम सगळे 8 वरांचेर देवता प्रार्थना करून पुण्यवाचन, मागीर लघु विष्णू, विष्णू सहस्त्रनाम, रामनाम जप, रामरक्षा असो कार्यक्रम सकाळचे सत्रान आमी आयोजीत केला। ताजे उपरांत पूर्णावती जातली, ताजे उपरांत महाआरती, महाप्रसाद आनी मागीर सांस्कृतीक कार्यक्रम एक आमी दवरला तो आमच्या सुंदरकांड हो एक रामायण आनी मारुतीचे बाबतीन चौकार, मागीर सांजचें गीत रामायण, तशेंच दिंडी, हे सगळे कार्यक्रम दवरलेले आसा। सांगपाचें म्हणजे मोठें वैशिश्ट्य म्हणजे आयचो दीस सोमार हो आमचे नागेश महारुद्राचो दीस। तशेंच 1 जानेवारी 2024 ह्या निमित्तान अक्षत कलश निमंत्रण पत्रिका घेवन आमचे गोंयचे BJPचे अध्यक्ष, राज्यसभा खासदार सदानंद बाब तानवडे, तांचे बरोबर विश्व हिंदू परिषद, मोहन आमशेकर आनी RSSचे असे काही सगळे मनीस घेवन निमंत्रण पत्रिका आयले। होय दीस सोमार आशिल्लो। आनी एक वैशिश्ट्य म्हणजे 2023 2 जानेवारी सरसंचालक मोहन भागवतजीचे हांगा आगमन जाल्लें, तोय दीस सोमार आशिल्लो। हो एक सगळो योगायोग कसो हें जाता आनी हो एक इतिहासान नोंद करपा सारको कार्यक्रम। ह्या निमित्तान आमी सगळे महाजन, कुळावी, भक्तगण हे सगळे एकत्र जावन हो कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात साजरो जातलो। आनी एक वैशिश्ट्य म्हणजे आमी पर्तगाळ स्वामी आनी कैवल्य मठाधीश स्वामी हांकांय निमंत्रण दिल्लें आनी विनंती केल्ली की हांगा येवचें म्हणून। पर्तगाळ स्वामीचे कर्नाटकान हें आसा आनी कैवल्य मठाधीश स्वामीन आमकां सांगलां की आपूण येता म्हणून। आनी त्या निमित्तान तांची आमच्या विनंती पत्राक तांणी मान दिवन आमकां तांणी टायमूय दिला। सांजचे 5:30 वरांचेर तांचें हांगा आगमन जातलें। आगमन जातकर तांची देवदर्शन जातलें, मागीर तांची पाद्यपुजा जातली आनी आशिर्वाचन जातलो। होय व्हडलो एक योगायोग। त्या निमित्तान सगळ्याची उपस्थिती मोठ्या प्रमाणात लाभची। राम प्रतिष्ठापनाचे प्रसाद, नागेश महारुद्राचो प्रसाद, महाप्रसाद सगळ्यांनी घेवचो
ही कळकळीची नम्र विनंती हांव संस्थान अध्यक्ष दामोदर भाटकार तुमकां सगळ्यांक करता. सकाळी 8 वरां सावन धार्मीक विधी आणि रामनामाच्या जपान कार्यावळी सुरू. Sri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. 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 बंधु प्रभु रामचंद्र की जय. सीतापति प्रभु रामचंद्र की जय. श्री राम जय राम जय जय राम. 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 Ram
महारुद्राच्या देवस्थानातूय दिवाळीचो उत्सव जालो. 12 जावन 29 मिनटाच्या अभिजीत मुहूर्ताचेर पुराय देवस्थान फुलां आणि रांगोळीची सजावट, पणट्यांचो जगमगाट, राम नामाच्या जप संकीर्तनान राममय जाले. दनपारां 1:30 सुंदरकांड कार्यावळ दवरिल्ली. सांजी 6:30 वरांचेर गीत रामायणाची कार्यावळ जाली.
रातची पालखी, शिबिकोत्सव आणि आरती प्रसादान राम लल्लाच्या प्राण प्रतिश्ठेच्या दिसाचो नागेश महारुद्र देवस्थानातलो खासा दिवाळीचो सुवाळो जालो. जय श्रीराम.